कंडक्टर बसीचो ते बुधवारा 10:30 सुमार पावणे 11 सुमार थिंगा बस नंबर 10 थिंगासर उबे आल्ले शिवोले मोर्जे वयता थंयसर हांव म्हाजे पॅसेंजर करतालो त्या टायमार ते मास्क घालून आल्ले पिंक काय पर्पल टी शर्ट घालून आल्ले आनी ब्लॅक जीन्स घालून आल्ले आनी तेणें मास्क जेन्ना सगळो केलो तेन्ना हांव तेका वळखलो कित्याक ते आमच्या मयडा स्कॉलान शिकताले सो हांवें तेका इतलो मागीर नोट करूंक ना हांव म्हाजे पॅसेंजर गेलो पॅसेंजर घेतलो आनी गेलो हांव म्हाज्या बसीन मागीर खबर ना ते थंयसरूच आल्ले मागीर म्हाका कांय खबर ना फुडें टेंशनान बी कशें कितें आसलें हातीन हात धरून कशें आसले आपणाचे हातीन हात येता वयता ते लोकांक पळयताले आनी कांय ना मागीर इतलो नोट करूंक ना कित्याक म्हाका 5 मिनटांचे वर गावताले हांव मागीर बिजी आसलो म्हाजे हितून अशें तुका कितें अशें बेर येयले जाल्यार कोणाक रावला बी अशें कितें ना इतलें कांय ना मागीर इतलें हांवें तेका पळोवंक ना तूं आतां तेका तूं आतां क्लासमेट स्कूलमेट तुका अशें कितें विचित्र कशें कितें दिसलें विचित्र म्हटल्यार ते आपणाचे हितून बडबडटाले बीन एकाच जाग्यार रावन आनी कांय खबर ना म्हाका आनी इतलें कांय नोट करूंक ना हांव म्हाजे समजा पॅसेंजर घेतलो आनी गेलो हांव ओके तो फोटो पळयलो न्ही व्हायरल जाला तो तेजो बापायक तेज्या फोन केल्लो पळय बिरेस्तारा सकाळी हांव उठलो सकाळी आनी स्टेटस चॅक करतालो म्हाजे स्टेटस चॅक करना फुडें सगळ्यांनी मिसींग म्हण घातलेले सो एक नंबर आसलो हांवें तेजेर कॉल मारलो आनी तेजो बापूय म्हाका कितें म्हणू लागलो हांवें तेका सांगलें अशें की ते काल सकाळी आसले म्हणून बुधवारच्या सकाळी 10:30 पावणे 11 सुमार ते प्रासार उबे आसले म्हटले मागीर तेणें फोन दवरलो थोड्या अर्द्या वरान एक म्हाका म्हापसा पुलीस स्टेशनाचो फोन येयलो मागीर हांव गेलो थंय स्टेटमेंट दिवपाक स्टेटमेंट दिता म्हाका थंयसरले एक मॅडमीन म्हाका एक फोटो दाखयलो ते फोटो पळोवन हांव मातसो म्हाका सारकें फील सारकें ब्रोकन कहो जालो बरें दिसोंक ना ते फोटो पळोवन कित्याक न्याय बीन गावंक जाय कितें जालां तें सगळें कळोंक जाय आनी आतां पुलिसा खातीर मेन म्हटलेलें म्हाजे हांगासर आतां कामूय ना म्हाका कामा वयरसून बगर उखलून व्हरता कितें करूं आतां हांगा बेकार रावचो पडला आतां कामूच ना आतां कितें करतलो येयल्ले टायमार सगळे पुलीस येता जीपी येता म्हाका व्हरता बेश्टेच व्हरता तेज्या खातीर पयलो म्हण कितें चूक जालें पयलो म्हण सांगलो एक हेल्प करता म्हणून इतलेंच आनी कांय ना तेज्या खातीर तुजें काम गेलें आतां